1 2 3 म्हणा. आयज 29 नोव्हेंबर आनी आमी माडयेचेर आशिर्वाद घालता. हाका आमी म्हणटा फार्म. आमी फाल्यां ताण 9 सुरू करता इमाकुलादा कॉन्सेसांव सायबिणीच्या मानाक. ह्या सायबीण माय जावन आसा आस्कारीन आमचे फिरगोजेची. देखून आमकां व्हड खुशालकाय भोगता सगल्यांक आमच्या फिरगोसकारांक भाव भयणीक सांगूंक की आमी आतां तयार जावया हे आमचे आस्कारिनीचे परबेक. देखूनच पुर्तुगेज भाशेन आमी म्हणटा फार्म म्हणजे हे सगल्यांक कोलीट जावंक. देखून आमी सकाळीं वचतलां जे पावंडे आसा थंयसर एक बावटो पयले सुवातेर उबारतले आनी थंयसर हे आंकवार मारयेचें इमाकुलादा कॉन्सेसांव सायबिणीचें पायनेल आमी घालतले. आमचे कॉन्फ्रात भाव आसतले, आमचे एंजल्स आसतले आनी सगलो लोक एकठांय जावन मागणें तोणेंच कोत्तलो. आनी फाल्यां ताण आमचें 9 सुरू जाता. 9 म्हणजे 9 दिसांची तयारी. ह्या वर्सा 8 तारीख परब जायना कित्याक 8 तारीख पडटा आयतार आदवेंताच्या काळांतलो. म्हणटकूच आमची परब आमी 9 तारखेर येल्या. आख्खेय पवित्र सभेंत 9 तारखेर इमाकुलादा कॉन्सेसांव सायबिणीची परब आमी सोंबोरपतले. आतां ही परब सोंबोरपतना आमी 9 दिसांची तयारी करता आनी आमचे पिलारचे फादर येतले. ते मिसाची भेटयतले आनी प्रवचन देवाचें उतर परगडटले. ताणें बऱ्यांतले बरे विशय काडल्या जे लागता सायबिणीच्या जिविताक. आनी अशें आमकां इन्स्पिरेशन मेवता, स्फूर्ती मेवता आंकवार मारी भाशेन आमचेंय जिवीत दिसा दिसपटें तें करूंक. म्हणटकूच 9 मिसां दिसाक 3 जावन आसा. पयलें 7 वरांचेर, मागीर 7:30 इंग्लीश भाशेन तेर्स जातलो, मागीर 8 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस जातली आनी ह्या मिसार प्रवचन जातलें. आमचे पिलारचे भाव पाद्री कोत्तले आनी तें सोंपल्या उपरांत मागीर कुमसारां आसा. सांजेच्या वेळार सांजे 5:30 वरांचेर तेर्स जातलो कोंकणी भाशेन आनी उपरांत 6 वरांचेर 9 मीस. हे 9 मीस दोबाजीक जातलें गायन करून आनी आमची पाद्री आमचे भाव पिलारचे मिसाची भेटयतले आनी तशेंच प्रवचन करतले कोंकणी भाशेन. आनी ह्या प्रवचनांतल्यान देवाचें उत्तर आमी आयकतले. आनी शेवट म्हटल्यार देवाचें उत्तर आमचें जिवीत बदलूंक. आनी भोव करून ह्या वर्सा रोमा शारांत तो सिनोद जाला ताचे वयर आमचेंय जिवीत मांडून हाडूंक. कित्याक सगलीं आमी फिरगोसकारां खंयच्याय धर्माची ती जावं आतां हात दिवन आमी वावरूंक जाय, काम करूंक, आमचो वावर करूंक, बेल्याची सेवा चाकरी करपाक. हें जातलें आमचें मन. आनी देखून सगळे आमचे फिरगोस भाव आनी भयणी, आमचो PPC, आमची कॉन्फ्रारिया, आमचें त्रास्त आनी दुसरी संस्था आसा ते वावुरता एक आतां हात दिवन हो मिसाची तयारी आनी सेवा धर्मीक रीत सोंबोरबूंक. देखून आमी एक 9 विभागांनी वांटलेले आसा. तीं भाव भयणां वाचप करतलीं, गायनां करतलीं आनी हेर दुसरो वावर करूंक जाय तो तांणी आपणाच्या हातांत घेतला. म्हणटकूच आमकां व्हड खुशालकाय भोगता आनी हेच खुशालकायेन ही परब आमी सोंबोरबूंक ही आमची तयारी फाल्यां ताण आमी सुरू करतले. देखून आमी सगळे आमच्या फिरगोसकारांक भाव भयणीक आपयता आनी तशेंच पणजे आमचे जायते भाव भयणां आसा काम वावुरता ऑफिसांनी तांकांय आमचें आमंत्रण आसा येवंक आनी हे मिसाचे 9 मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक. असो आमचो उलो, आमची विनंती तुमकां सगल्यांक. विशय जावन आसा सायबिणीच्या जिविता वयर. फाल्यां फॉर एग्जाम्पल सायबिणीचें जिवीत इज अ लायफ ऑफ जॉय अशें आमी नियाळटले. दिसाच्या दिसा एक विशय घेतलेलो आसा.
सर्वेस्परा ओर्ची देवा मनीस आमच्या तुझ्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण आदी फुडेंच तुझ्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें घर सोंबोवन निस्कोलोवंक केली आनी तिका पवित्रात्म्यान भरून तुझ्या देवीक जिवितान घेतली. हे ओपूर रचणे खातीर संतोषाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटाव आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्या आमकांय मारये मायेचे विनवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सोबे पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा शियेता राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना.
Both pictures are on both sides. Both sides are the very front page. लागलं काढून गोष्टी गोष्टीला आणि आम्ही गाव पत्रिका लास्ट कॉन्टॅक्ट Sodan sam, jamogana sur